नमस्कार. परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो असा. आता आम्ही पावल्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आता येवपाचें कारण म्हटल्यार आतांच आमकां एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मेवता ती म्हटल्यार वागातोर हांगासर एका एपार्टमेंटाच्या 4th फ्लोरा वयल्यान एक ट्युरिस्ट जो आसा हो वयल्यान 4th फ्लोरा वयल्यान पडून सिरियसली इंजर्ड जालो आनी इंजर्ड जाल्या उपरांत ताका उपचारा खातीर म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान हाडलो. आनी म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जेन्ना ताका उपचारा खातीर हाडलो त्याच टायमार अशी इन्फॉर्मेशन मेवता की उपचार घेता डॉक्टरांनी ताका डिक्लेअर डेथ असो घोशीत केल्लो आसा. अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेवता की 3 ट्युरिस्ट जे आसात हे मंगळारा दिसा गोंया भोंवपा खातीर येयलेले. तितून एक ट्युरिस्ट जो आसा हो नोयडा ह्या गांवचो, तर दुसरो जो आसा जो आतां मयत जाल्लो आसा तो आसाम हांगासर रावपी आनी तिसरो तांचो जो वांगडी आसा हो बेंगलोर हांगासरले. अशे 3 जाण जे तेजे फ्रेंड आसात पळय ते मंगळारा दिसा गोंया भोंवपा खातीर येयलेले आनी ते रावलेले वागातोर एका एपार्टमेंटान. आयज सांजेच्या टायमार अशें घडलें की 4th फ्लोरा वयल्यान जो आसाम रावपी हांगासरलो जो आतां मयत जाला हेचें नांव जावन आसा आयुष्यमान कशन म्हणून. हो 27 वर्साचो भुरगो 4th फ्लोरा वयल्यान तो थेट सकला जमनीर पडलो आनी सिरियसली इंजर्ड जाल्या उपरांत जेन्ना ताका म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान हाडलो उपचारा खातीर त्याच टायमार उपचार घेतात डॉक्टरांनी डिक्लेअर डेथ असो ताका सद्या घोशीत केल्लो आसा. सद्या तेजी बॉडी जी आसा ही म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान प्रिजर्व करून दवरलेली आसा आनी आतां फॉर्मेलिटी हांगासरली कंप्लीट जाल्या उपरांत तेजी बॉडी जी आसा ही GMCन व्हेल्ली वयतली पोस्टमॉर्टमा खातीर. सद्याक जे फ्रेंड आसात पळय ते म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आसा हांगासर आनी ही गजाल जेन्ना अंजुना पुलिशेक कळटात अंजुना पुलिसांचो जो स्टाफ आसा हो तो त्या एपार्टमेंटा कडेन सद्या गेल्लो आसा आनी फुडलो तपास जो आसा हो सद्या अंजुना पुलीस करीत आसा. सद्या जो मयत जाल्लो आसा आसाम हांगासर रावपी जो आयुष्यमान कशन म्हणून हो 27 वर्साचो भुरगो सद्या तेजी फॅमिलीक कळयलेली आसा आनी फॅमिली आतां गोंया येवपाच्या मार्गाचेर आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेळटा. सो जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां जो आतां मयत जाल्लो आसा वागातोर एका एपार्टमेंटा 4th फ्लोरा वयल्यान पडून त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.